an actor you got to learn a lot from? म्हाका दिसता नसिरुद्दीन शाह. ताजे बरोबर हांव हस्ती केलो पिक्चर आणि शिकारी नावाचे 2 चित्रपट केले. गॉट टू लर्न म्हणजे एक तर म्हाका ताजे एक्टिंग तर बरें आशिल्लें. ताका म्हजे बरोबर एकदां डान्स आशिल्लो. तर डान्सान तो शुन्य आशिल्लो सामको. तो म्हणटालो म्हाका तें वर्षा कडल्यान करून घेयात तुमी नाचाचें, म्हजे कडल्यान नाका. पूण ताका ते 1-2 अशे झटके बी आशिल्ले. तर तो खूब विनोदी पद्दतीन नाचतालो बी. कित्याक नाचप हो ताजो प्रांतच न्ही. पूण ताजें म्हाका कितें आवडलें, हाल्ली ताजें हांवें आत्मचरित्र वाचलां. तातूंत ताणें बरयलां ताजो जो शोध आसा स्वताचो एक एक्टर म्हणून, ताका फक्त स्टेजीर काम करूंकच जाय. म्हणजे हें हांव ताजे कडल्यान खूब शिकलें. इनफॅक्ट त्या हातून प्रेरीत जावनच हांवें सारखं कांय तरी होतं हें प्रशांत दामले बरोबर आतां नाटक केलें. बऱ्याच वर्सांनी हांवें नाटक केलें. मदीं केल्लें 2018 किशोरी शहाण्यान हांवें. पूण तें व्हडलें चलूं ना नाटक. पूण हें सारखं कांय तरी होतं रे. हांव प्रेरीत जालें नसिरुद्दीन. तो म्हणलो एकदां तुवें स्टेजीर काम केलें न्ही, खंयच्याय नटान स्टेजी बरोबर कनेक्शन दवरूं जाय. आनी तो इतलो अभ्यासू नट की ताणें म्हणलां की कितलें ताका यश मेळ्ळां खरें नसिरुद्दीन शाक. ही इज अ व्हेरी सक्सेसफूल एक्टर आनी ही इज रेलिवंट इवन टुडे. आज सुद्दां तो शाश्वत आसा. आज सुद्दां तो वेब सिरिजान दिसता, तो सिनेमान दिसता. तर नसिरुद्दीन शाह कोणाक खबर ना अशें नासतलेंच. आत्तां हांव नसिरुद्दीन शाक मेळ्ळें, शिवजयंती आशिल्ली आनी ते दीस हांव इतल्या वर्सां ताका मेळूंकच ना. आनी तो आतां केस बी पिकल्या ताजे आनी वेगळोच अवतार जाला ताजो. आनी तो हांव सरळ ताजे वयल्यान हांव स्टेजीर बसून सगळ्यांक नमस्कार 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 करून अशें गेलें. म्हाका असो धर लागलो, अशें तोंडाक धरलें. म्हाका म्हणलो आपल्याक वळखलें ना. हांवें म्हणलें पहचाना न्ही म्हजे. हांवें म्हणलें नसीरजी अशें जालें म्हाका. म्हाका म्हणलो आपल्याक कळ्ळें तूं म्हाका वळखलें ना तें. कित्याक हांवें म्हणलें खरेंच हांव वळखूं ना तुका. म्हाका म्हणलो जाणा हांव सगळ्यांक नमस्कार करीत गेलें आनी बसलें. ताजे वयल्यानच म्हाका कळ्ळें. तर म्हाका आय फावंड हिम टू बी व्हेरी हंबल.